थोडे दीस पयलीं आमी पळयलें इंडिया अलायन्साचो कॅन्डिडेटाक लेट जाता म्हणून आम आदमी पार्टीन आपलो कॅन्डिडेट साऊथ गोवाचो कॅन्डिडेट बाणावलेचो आमदार वेन्झे वेंगस हाका घोशीत केलो. मागीर थोडे दिसांनी अशें डिसिजन जालें की इंडिया अलायन्साचो जे दोनूय सिटां आसात गोंयची नॉर्थ गोवा आनी साऊथ गोवा ती दोनूय सिटां वयतली काँग्रेसीक म्हणून आनी काँग्रेस आपलो कॅन्डिडेट घोशीत करतली म्हणून. मागीर थोडे दिसांनी आम आदमीन परत एकदां सांगलें आमी सगळ्यांनी मेळोन एक बरो कॅन्डिडेट फायनल केल्लो आसा आनी ते कॅन्डिडेट आउट करपाक लागून आमकां थोडो टायम लागतलो. पूण कॅन्डिडेट कोड ऑफ कंडक्ट आतां जावन एक 15 दीस जायत पूण कॅन्डिडेट आजून आउट जायना. तरी आसतना आम आदमी पार्टीचो जो प्रेसिडेंट आसा तो म्हणटा की काँग्रेसीचो अमित पाटकर आसा तो तेजे फोन रिसीव करिना. आनी आतां आम आदमी पार्टीन इंडिया अलायन्स म्हणून साऊथ गोवाक आपले आमदाराक घेवन जो वेन्झे वेगस तांचो बाणावलेचो आमदार आसा ताका घेवन साऊथ गोवा तेणी आपली कॅम्पेन सुरू केल्ली आसा. काँग्रेसीन हो जो डिले केला तो आपाक कितले म्हारग पडटलो हें आमकां येणाऱ्या काळान कळटलें. जर ह्या काँग्रेसीक लागून ही दोनूय सिटां बीजेपीन जिखली जाल्यार आपाचें फ्युचर कशें जातलें हेंवूय आमकां थोडक्यान दिश्टी पडटलें. जाल्यार ह्या सगळ्या प्रश्नाची जी उत्तरां आसात ती आमकां जसो टायम वयता तशी मेळटली. तो पर्यंत तुम्ही पळयत रावात गोवन नरेटिव्ह. देव बरें करूं.